Like, subscribe, and get notified. पळय हे रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह म्हणपाक सारकें आसचें ना. रिस्पॉन्स बेस्ट मेवला आमकां, बट दूख लागता आमकां की जितल्या लोकांक आमी मेवले सगल्यांक प्रॉब्लेम आसा. दोन प्रॉब्लेम आसा. एक म्हळ्यार मायनिंग. 2012 जेन्ना बीजेपी सरकार गोंयांत आयलो तेन्ना मायनिंग बंद केलें. 2014 जेन्ना तेन्नाचो मुख्यमंत्री गुजरातचो हांगा आयलो पीएम कॅन्डिडेट म्हण नरेंद्र मोदी, ताणें सांगलें आपूण प्रधानमंत्री जाय जाल्यार 2 म्हयन्या भितर मायनिंग स्टार्ट करतलो म्हण. आयज 10 वर्सां जालीं. पयर परतो आयिल्लो तो जुवारी म्हणटा पळय थंय, तो मायनिंगेचें उलयत ना. कित्याक तें सांगता, मायनिंग स्टार्ट जातलो जाल्यार आयर्न ओर एमपीटीन येवपाक जाय. एमपीटी आनी काडला आनी अडानी आनी जिंदालाक दिला कोळसो हाडपाक. सो एमपीटी कडेन हँडल करपाक जायना मायनिंग. ते खातीर मायनिंग बंद. लोकांक सगळे फटयल्ले आसा. आयज इतले ट्रक ड्रायव्हर आसा, तांचो ईएमआय कोण पे करतलो? बीजेपी सरकार पे करतलो ईएमआय? व्हडले व्हडले कारखाने वाले आसा, अडानी अंबानी, तांचे तुमी लोन 1000 कोटी माफ करता, ट्रक ड्रायव्हरांचे करपाक जायना माफ? दुसरें म्हळ्यार मायनिंग चलतना हांगा खुबशे गाडे घाले, शॉपां घालीन, टॅक्सी घेतल्यो. आयज तांचे कडेन घडना. सांवार्डे म्हणटा तो इकॉनॉमीक बूम जाल्लो, जावं कुडचडे जावं सांगे, त्या सायडीक नॉर्थाक बिचोले जावं सांकळे जावं वाळपय मये, सगळ्या लोकांच्या पोटार खट मारलेली आसा सरकारान, कांयच उलयना. दुसरें म्हळ्यार कुळें पळय, थंयच्यो दूदसागराक त्यो आमच्यो जीपी चलताल्यो, ते आपणाचे वेवस्थीत करताले, तांचे ओन काउंटर आशिल्लो, रेग्युलेट करताले. सगळे बाबडे ते आपणाचे पोट चलयताले की सरकारान जॉब दिवपाक जायना, ते आपणाचे पोट चलयताले. आतां कितें काउंटर हाडला आनी कितें इतले दिवचे पडटा आनी ऍप कितें हाडला. अरे तुमी मदीं कित्याक पडटात? लोकांच्या पोटार कित्याक खट मारतात? आतां सगळ्यांक त्रासान घाल्ले आसा. ते आपणाचे पोट चलयताले मरे. केन्नाच टुरिस्टान कंप्लेन करूंक ना, केन्नाच खंयच्याय सिटीजन कंप्लेन, केन्ना ताणें प्रॉब्लेम करूंक ना. आयज तांकां प्रॉब्लेम कोणें केला? ह्या सरकारान. आनी हे कोण हे ऍप चलोवपी? हे सरकाराचेच मनीस मरे. तातूंत एमएलए कित्याक मडंग पडंक आशिल्लें ना. हांगा अशें करून हो बीजेपी सरकार सगळ्यांक त्रासान घालपाक लागला. अशें करून एक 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 पळय कितें लोक आपणाचे पोट चलयतात सगळ्यांक त्रासान घालतले. हें आमी बदल हाडपाक लास्ट हें पळय आमी फायट करतले. आयज मायनिंग बंद पडून 12 वर्सां जालीं आनी ही सावड्ड्या जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही मायनिंग डिपेंडंट लोक खूब आसा. पूण एक प्रश्न मनान पडटा की खरेंच ह्या मायनिंग बॅनाचो कोणाक आमच्या लोकांचेर इफेक्ट पडला काय, आनी जर पडला आसत जाल्यार तो आमी सरकारा कडेन पावयला काय, हे प्रश्न येतात इतल्याच खातीर कारण आमी जर फाटली हिस्ट्री पळयली जाल्यार ह्या ज्या सावड्डे जे मायनिंग जो बेल्ट आसा, सावड्डे म्हण, सांगे म्हण, तेवटेन वाळपय म्हण, जाल्यार ह्या मायनिंग बेल्टाचेर आमी एवरी टायम पळयला की बीजेपीक हांगा वोटींग बरें जाता. आनी एवरी टायम आमी हे वोटींग दिल्ल्या कारणान बीजेपीक हाजो फरक पडना. आयज जर मायनिंग बॅनाचो फरक पडला हो सर्वसामान्य बारीक लोकांक, आनी ह्या बीजेपीक पडना कारण आमी तांकां कसलो फरक दाखोवनूच दिलो ना. आमी एवरी टायम तेंच्याच फाटीं रावले. हांव मागता आयज आमचे ट्रक ओनर्स, मायनिंग डिपेंडंटा खातीर की तुमी आयज उठपाक जाय आनी ह्या बीजेपी सरकाराक फरक दाखोवपाक जाय. आमकां फरक पडला आनी आयज तुमकांय आमी हो फरक दाखयतले म्हणून तुमी उठपाक जाय आनी हेंच्या अगेन्स्ट वोटींग करपाक जाय. मागता आनी आशा बाळगिता की हे लोक जे मायनिंग डिपेंडंट उठतले आनी ह्या सरकारा अगेन्स्ट वोट करतले. Watch on Herald TV.